Directorate of art and culture दर वर्सा युवा सृजन पुरस्कार आनी कला गौरव पुरस्कार भेटयतात. तांची नांवां आमच्या हातींत आसा. तर पयलीं पळोवया आमी कला गौरव पुरस्कार. सगळ्यात पयलीं आसा ड्रामा फिल्डांतले विनायक मनमोहर नागवेकर, केशव नाडकर्णी, सदानंद गोवेकर, सावलो नायक, दत्तात्रय बर्वे, अविनाश पुरके, संदीप गांवकर, किशोर नार्वेकर, जाल्यार शंभू भाहू बांदेकर हाका लिटरेचर फिल्डांत, सुनील हरी पालकर हाका लिटरेचर फिल्डांत, जाल्यार मेघना गजानन कुंडवाडकर हाकाय लिटरेचर फिल्डांत. तर आतां पळोवया तियात्रांतली. सगळ्यांत पयलीं आसा जेफोरिनी डायस, एना डिक्रूज, जॉकेम फर्नांडीस, रोजारियो बोतेलो, जोवा डिसुजा. जाल्यार आतां भजन फिल्डांतले पळोवया. पेतू कवलेकर, गजानन नायक, जयराम देसाय, चिंतामणी तलवेणकर, जाल्यार किर्तनान विष्णू महामल, इंडियन म्युजिकान जीवन नायक, वेस्टर्न म्युजिकान आग्नेलो फर्नांडीस, फोक आर्टान चंद्रकांत जल्मी, गाब्रियल डायस, सुबदा गावस आनी वसंत गावडे. क्राफ्टान मेळिल्लें आसा प्रमिला बेतकीकर हाका आनी पेंटिंगान श्रीकांत केरकर हाका. ही आशिल्ली कला गौरव पुरस्काराची. जाल्यार आतां पळोवया युवा सृजन पुरस्कार. युवा सृजन पुरस्कार, पयलीं नांव जें आसा तें निवेदिता चंद्रोजी हाका ड्रामा फिल्डांत, दुसरें आसा संजय कुर्तीकर हाका फोक आर्टान, दशरथ नायक हाका म्युजिकांत, अन्वेषा अरुण सिंगबाळ हाका लिटरेचरांत, अनंत कामत बांबोळकर हाका फायन आर्ट ड्रामा, जाल्यार वेलेन्सी डिसोजा हाका तियात्रांत. तर ही आशिल्ली युवा सृजन पुरस्कार आनी गौरव पुरस्काराची नांवां. गोमंतक टीव्ही खातीर संजना अंजुनकर.